नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोसा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या कोबरापत्रांक येवकार दिता। मंगळारा दीस सकाळीं पोरवोरेंत डॉल्फिनाची एक भिरांकूळ उपसक घडलो आनी त्या उपसकान स्कूटर चलोवपी ओपांग मनीस ह्या संवसाराक वतरलो। हो उपसक सकाळीं 4:30 वरांचेर घडलो। एक खासगी गाडी त्या स्कूटराक आपटली आनी स्कूटर चलोवपी जखमी जावन शेवटी ताणें आपणाचो प्राण सोडलो। और गाड़ी कौन चला रहा था? आप चला रहे थे? तो किसको गाड़ी चलाना आता ही नहीं है यार। आने दो या ना आने, आप चला रहे थे? कौन चला रहा था? नहीं चला रहा था। गाड़ी नहीं चला रहा था। एक दिन और दिन और 4 किधर है और एक किधर है? 14 और एक किधर है? सपड़ा तो अभी भाई मेरे को बस सपड़ाने का बात छोड़ दो। अभी 4 लोग थे बोला आपने 3 जने। अबे नहीं वो नहीं बोल रहा हूँ, मैंने वो पूछ रहा। ड्राइवर कौन था? बहुत अच्छी बात। बोलने का जरूरत नहीं, इसलिए आपको इधर बोलने का जरूरत नहीं। पूछो ना, बोल दो। मेरे को समझ में गाड़ी आपने चलाना था? नहीं चलाना था भाई, झूठ क्यों बोलेगा? गाड़ी कौन चला रहा था? नहीं चलाना था भाई। प्लेन रोड है वो भागा, वो किधर भागा? अरे मैं नहीं चला रहा, मैंने ये नहीं चला। मार ले यार, बाकी चालू किधर है? अरे बाकी का किधर है? साहेबा त्याका विचार होय गेला बाकीच्या क्या बोल रहा हूँ, मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो ना। मैं इधर मैं गाड़ी चला रहा था, बीच में आके टच हो गया। और ये हैंडीकैप कुछ कोई था? भाई मैं क्या बोल रहा हूँ, हैंडीकैप था नहीं था मेरे को वो टाइम पे नहीं मालूम। मेरे को खुद को गिल्ट फील हो रहा भाई। किसका भी जान अपने से बहुत बड़ा है, ये बात मान के चलना। मैं किधर भी हटने वाला नहीं, मैं इधर ही रुका। टेंशन मत लो। ये रेंट कैब है? हाँ रेंट कैब है? आप बोलो, जो है वो बोलो। मीडिया के सामने हाथ मत बुलाओ। जो है वो बोलो। आप सेफ होंगे। तुम प्रॉपर्ली बोलो। आप बोलो। मैं फ्रेंड में चला नहीं, अभी आया। तो आप रिकॉर्डिंग कर लो, चलेगा। ये रेंट कैब है ना? वो छोड़ो। आपने क्या बोला मुझे पहला? मेरी बात सुने। आप क्या बोला? It's a Herald TV Bureau Report. पणजी पाटो गाडयो दवरपाच्यो मल्टी लेवल जागो आसा थंयसर चलोवप्याचो SUV मोटरावेलो ताबो गेलो आनी गाडी पोत्तोन स्वताचो उपसक घडलो। गाडी रस्त्यारूच मोती आसली देखून येरादारीक बरीच अडचण जाली। सुदैवान ह्या उपसकान कोणाकूच माल लागूंक ना। Sagan Gowdy and Upendra Naik for Herald TV. संस्थेक सुचयलेल्या काब्रस्तानाच्या जाग्याचे मेजप करूंक तेंको सवकात दिवंक आजीत जावचें म्हूण मडगांवचे नगरपालिकेन फॅब्रिका दे रायच्या वांगड्यांक उलो मारला। मडगांवचे नगरपालिकेन आपोवन हाडले तेन्ना फॅब्रिका दे रायच्या वांगड्यांनी थंयची सुचयलेली शिमेक आडकोड हाडून ताची उक्तेपणी समजणी दिवंक ताचो सर्वेयर हाडचो म्हूण मागणी केलेली। आपणाचो काब्रस्तानाच्या प्रोजेक्टाक कसलीच अडचण ना अशें सांगून आपणाक फकत सारकी शीम
खंयची ती जाणां जावंक घेवंक जाय म्हूण फॅब्रिकाच्या वांगड्यांनी बोध दिवन नगरपालिकेक सांगलेलें. आपयलेले येनात जाल्यार पुलिसाचे सुरक्षेखाल जाग्याची सर्वे कोत्तेले आनी त्या जाग्यार दुरीग बांदूंक फातर घालतले म्हूण सरकारी सर्वेयर आनी सांगलें. म्युनिसिपलिटी इंजिनियरान आपयले सज्जन गांवकार तुम्हाला यो आय डायरेक्टर ऑफ पंचायत येवपा सगळे येवपा आहाय हिंग यो म्हूण कितें आमी डिमार्केशन करता म्हूण आतां जालें कितें तें येयलें डिमार्केशन करून पूण आमी फातर घालूंक दिना कित्याक अजून आमची सारकी आमचे कडेन प्लॅन ना. आमी मागले आमची डिमार्केशन करपाक. सो वन्स वी डिमार्केट द विलेज बाउंड्री एज वेल एज द चर्च बाउंड्री एंड द विलेज बाउंड्री इज द सेम. सो आमी ते आज आमी मागला सर्वे करता आमी मागला तेजो गव्हर्मेंट कितें आउटकम येता तो हे करता. सध्या डिमार्केशन चालू आहा थिंग. डिमार्केशन चालू आहा ते चॅक करता पूण फातर घालता म्हणटाले आमी घालूंक दिना. इट इज अंडर डिस्प्यूट. केन्ना पर्यंत तुमगेले डिमार्केशन करपाक आमी अप्लाय करता तें जाल्यार म्हणटच आमी देन वी विल डिमार्केट लेट अस what it is. But you are not opposing the Kabristan. See, as far as that issue is concerned, we are not against municipality whatever they want to do with us. Whether they want to do Kabristan, whether they want to do something else, we are not against. Whatever it is their issue. It doesn't come in us. We are concerned only about our church property. That is my concern and our concern of the villages and the fabric of the Girijani Raya. हांव एक सरपंच आमचो रायचो आनी हो आतां संस्थ्याचो इश्यू म्हणल्यार म्हाका ऑफिशियल लेटर कोणें धाडूंक ना पूण आमचो फॅब्रिकाचो एटर्नी रायचे एगोजेचो आनी म्हाका राती नोटीस घातलो मॅसेज घातली की आयज आमी डिमार्केशन करपाक हांगा संस्थ्यार सगळे येतले म्हूण. पूण आतां हांव हांगासर येयल्यार डिमार्केशन ते करतात थंय हांवूय आसलो पूण हें डिमार्केशन आमच्या पंचायताचे बाउंड्री वॉल म्हूण हांव हांगासर राजीर रावलो आनी आतां बाउंड्री वॉल ते डिमार्क करता आसतना हांवूय आसलो पूण ताका आमी फातर घालूंक दिवंक ना. आमी आतां डिमार्क आमी पंचायत जावन आमी डिमार्केशन करूंक आमी तांचे लागीं मागला आनी आतां तें आमी फुडें करूंक आमी मुखार वतले. डिमार्केशन स्टार्ट केला. तेंच्यांनी कितें सांगलां तुमकां? तांच्यांनी एज पर कितें हांगा प्लॅन ते मार्क करता. पण तुमकां फातरी घालपाक दिता म्हटलं. आतां ते फातरी घालपाक म्हणटाले ते एलाव करना म्हणून. रिसर्वे बी मागला तेंच्यांनी. प्रोटेक्शन रिसर्वे बी मागला तेंच्यांनी. मोहित खरांगटे फॉर हेराल्ड टीव्ही. एकठांय येवपाचो प्रण करून गोवा क्रिश्चन फेडरेशन आनी युनायटेड फ्रंट ऑफ क्रिश्चन कम्युनिटी गोवा आनी सोमारा दीस शांतीचो निशेध आनी बुकेचे स्ट्रायक करूंक पुरगटला. ऑल्प सोंकेक वो मायनॉरिटी समुदायाचे मनीसपणाचे अधिकारी उबारून दवरूंक हो शांतपणान जावपी निशेध घडून हाडला. मायनॉरिटीक ताचे अधिकार नाकारप, धर्माचे ऑतर करतात ते सुदारप, धर्मीक जाग्याक सुरक्षेची खात्री करून घेवप आनी दक्षिण गोंयान धर्मीक गडबड करूंक फुसलायतात ते आडावप अशे थोडे उचके करपाचे विशय घेतल्यात. धर्मीक फुडारे आड फुडकिरे आरोप घालून ताका धरून भितर उडोवंक निश्चित करप, तेवूय विशीं खोलायेन कायद्याची चवकशी करूंक मागणी करप हो ह्या शांतपणान जावपी निशेधान आस्पावला. पास्टर डॉमिनिक डिसोजा आनी जुआन हाचेर चड बोध दिवन ती समुदायाची फुडारी आसात देखून ताका ताच्या जाग्यावेली धांवडावंक सोदतात तेवूय फाटीं घेवचें अशी एक मागणी आसा. देशाच्या फुडाऱ्यांनी जेन्ना हे संविधान बरयलोलें ही चिंतना घेवन तांच्यांनी आर्टिकल 25-26 बरयलोलें आनी आयज आमचेर सगळ्यांचेर तो भार आसा. ऑल ऑफ अस have that responsibility to impart this wisdom that none of us are owners of the life of each other. None of us are owners of the freedom of each other when the owner himself is quiet and respects your freedom. जे पावरान आसात आनी जे पावरान येवंक सोदतात म्हणून धर्माच्या नांवार हें सगळें कोत्तात
तांकां एक संदेश आमी दिवंक जाय. Please never meddle religion with some other issues. Never mix religion with politics. It destroys the sanctity of politics. It destroys the sanctity of religion itself. Lot of things have happened in the name of religion in history. I'm a history lover. I'm doing my studies in history. Lot of things have happened. Today they are not pointing out to the politicians or to the kings and the emperors. They are pointing out to the religious institutions and religious leaders. And then they say religion is bad. We have to respect each other's freedom, because each one has his own conviction to believe what they are believing in. And that is why, without making any discrimination and continuing to stay with love, peace and unity, persecution should not be done to anybody, be it Christians, Hindus, Muslims. We are all citizens of this great land, and it is the Constitution that gives us our right. Unity in diversity. It doesn't matter what religion you may be from. You may be Hindu, Muslim, Christian, Jain, Buddhist, agnostic, whatever, it does not matter. Because this Constitution says if you are an Indian, you have the right, and that right equals the right to equality. I'll just read out Article 14. The state shall not deny to any person equality before the law or the equal protection of the laws within the territory of India. To anyone who disagrees, you're not disagreeing with me, you're disagreeing with our great founders. After so many years of oppression and colonialism, we, the people of India, gave ourselves this constitution. And it is time, as brothers and sisters of this great country, that we come together against these anti-national forces. These anti-national forces hate our constitution, they hate equal rights for all, and they hate everything we stand for. We are not people of violence, we are people who believe in peace. We are people who believe in the rule of law. We believe that all of these institutions that are created to serve the people. It is not the government that is created to restrict the rights of the individuals, but it is the individuals who restrict the right of our rulers to go against the constitution. की मनुष्याचे जे अधिकार आहेत ते देवाने दिलेले आहेत, त्याला कोणाला हात लावायचा अधिकार नाहीये. मनुष्य हा देवाने घडवलेला आहे, परंतु आम्ही सर्व कायद्याच्या कचोटीत, कायद्याच्या सचोटीत मध्ये राहून आम्हाला एकमेकाला सहाय्य करणं गरजेचं आहे. आता हा जो प्रकार आहे आपण सर्वांनी पाहिला. आम्ही एकत्र का आलो? सर्वात प्रथम मी तुम्हा सर्वांचे आभारी आणि मला फार बरं वाटतं की आम्ही सर्व बहीण भावंड आज एकत्र आहोत. आणि माझी विनंती आहे सर्वांना की येथून पुढे देखील प्रत्येक जणांनी हे ऐक्य कायमचं ठेवावं. Somebody taught me the day before yesterday, गोयंकार उठून जाय, उठ गोयंकार, राईट? जागा हो, जागा व्हायला पाहिजे. परप्रांतीय माणूस येतो आणि तुमच्या बहीण भावंडांमध्ये आग लावून जातो आणि आपण बघत बसतो, अरे ते डॉमिनिकन असं केला, डॉमिनिकन असं केला. उद्या तुमच्यावर येईल ना. तो भाऊ आहे आपला, त्याला घटनात्मक अधिकाराची कसोटी झालं, चारी बाजूनी कुंपणे झाला. त्याचा उपयोग करा. त्याला नावं ठेवण्यापेक्षा त्याच्याकडून आशीर्वाद घ्या. नक्कीच परमेश्वर आशीर्वाद देईल. गोवा ही धार्मिक भूमी आहे. How many of you believe that? Goa is a great blessing state. People, those they have come against the man of God, people, those that have come against the Pandit, Pujaris and all the spiritual world, they have been cursed. शापात ते लोक कशाला त्यांच्या मागे लागताय? देवाचे शाप घेण्यापेक्षा आपण प्रार्थना करू की वेगळ्या समाजाचे लोक आहेत, हिंदू, मुस्लिम, मी सर्वांचा स्वागत करतो. आपण या ठिकाणी आहोत सर्वांचा सन्मान करायला. जर आपण भारतीय घटनेला जर सन्मान करतो आपण, तर आपलं महत्व हे आहे की आपण आपल्या भावाचा सन्मान करणं गरजेचं आहे. चेसाचो सगळ्या परस ल्हान इंटरनॅशनल मास्टर एथेनवाद सोमारा दीस बुदापेस्ट तावन येतोच ताका दाबोलीच्या विमानतळात दोबाजीक येवकार दिलो. जानेराचे 3 तारखेर बुदापेस्ट जीए वॅलेरी नेवरो हाची आड खेळ बादाबाद उरतोच ताका शावटाचो IM नॉर्म फावो जालो, जाचे उद्देशी ताणें 2024 वर्सांतलो भारताचो पयलो आंतरराष्ट्रीय मास्टर म्हूण
इतिहास घडयलो. Very great. From the youngest I am, and I just 12 years. So it's a very great experience. How many hours you put per day for chess? I put like 5 to 6 hours. Tough game, but still has to master. Actually, and it's actually a bag of mixed emotions right now. Emotionally, we are totally excited and very happy. And spiritually, I would say we are feeling blessed. But at the same time, of course, we are very much physically tired and financially feeling broke. So it's a bag of mixed feelings. And all that I can say is, for a player like Ethan, who has really worked hard and come to this level and achieved so much, I would be very grateful if corporate sponsors or the government of Goa would come forward and support him, especially financially, because that's where we face the bottleneck. And his goal is to become one of the youngest grandmasters. But having said that, without financial support, that's near to impossible. And we hope that good angels come forward and support us for the ongoing journey. So honor आमकां हो कित्याक हेज्या भुरगो आमच्या बरोबर आसा आनी हेजे एका पळोवन आनी भुरगे तयार जातले आनी आमी मागता सगळ्या गोंयच्या लोकांक की अशें हेजे सदां हें करचें उकुरबाय करची. आमी इतकेंच मागता की स्पोर्ट्स हो क्लीन आसचो, क्लियर आसचो, नथींग पर्सनल, नथींग पॉलिटिक्स, नथींग. असल्या भुरग्याक लोकांनी प्रोत्साहन दिवपाक जाय. लोकां बरोबर गव्हर्मेंटान प्रोत्साहन करून असल्या भुरग्यांक फुडें काडपाक जाय. आतां वी एक्सपेक्ट गव्हर्मेंट टू सपोर्ट IIM Ethan was because their parents had struggled too much to bring him up. तेजो इतको तेजेर तेंच्यांनी खर्च केलो, इतको टायम काडलेलो. गव्हर्मेंटा कडेन आमी मागता की गव्हर्मेंटान आमकां असलेच भुरगे तयार करून दिवपा खातीर गव्हर्मेंट सपोर्ट करता. गोंयाक एक भरपूर वालोर हाडलेलो येता. आतां आमचे कडेन गोंयान आतां आमचे कडेन 2 GM आहा आनी आमचे कडेन आतां हो 8 म्हणजे GM धरून 6 IIM म्हणजे टोटल आतां IIM आमचे 8 जाले, 2 GM धरून. सो आमचो 9 IIM यंगेस्ट. उद्योगाच्यो गरजो भागोवंक आनी नोकरेची कला आसलेली गरज शाती पावोवन सरकार इस्कॉलाच्या शिकोवपान बोदोल हाडूंक शकता म्हूण मुखेल मंत्री प्रमोद सावंतान सोमारा दीस सांगली. सद्याक जे कामाचो सोयीक आसात आनी त्या खोलीचो मनीस ज्ञान अशे ऑथर आसात ताचेर उजवाड घालून साबार भागांनी आसलेल्या खुबशा नोकऱ्यांचे ऑथर आसा ते जाता तितले बेगीन भरून काडपाची गरज आसा म्हूण ताणें सांगलें. बट एक मुद्दा म्हूण म्हणजे म्हाज्या तकलेंत बसला तें एक्चुली म्हाजी भाशण स्पीच वेगळी आशिल्ली कंप्लिटली. हांव वेगळ्या पद्दतीन बसला तें हांव सहज प्रसादा कडेन उलयलो आनी म्हाज्या तकलेंत गोंयांत कितें कितें एवेलेबल आसा हाजेर हांव विचार करपाक लागलो. तशें पळोवंक वचत जाल्यार फार्मा इंडस्ट्रीच्या उपरांत मोपा, ताच्या उपरांत इलेक्ट्रॉनीक मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टर येवपाचो आसा. मरीन क्लस्टर ऑलरेडी स्टार्ट जालो. There is a good opportunities in the shipbuilding industry. There is very good opportunities in the Ayush in tourism. It is an wellness tourism. हो एक वेगळो सेक्टर आसा आनी त्या वेलनेस टुरिजमांत वेगवेगळे आमकां मॅनपावरची गरज आसा. तेच्याच बरोबर वी हॅव ऑलरेडी स्टार्टेड विथ द न्यू एग्रीकल्चर कॉलेज. वी हॅव नाव स्टार्टींग द वेटरनरी कॉलेज. ताज्या उपरांत आमच्या कडेन नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट. After the graduation, there is a 6 months किंवा 3 months. There are different courses in the water sports. म्हणजे youth जे those who are ready to join for the water sports ताच्या खातीर म्हणजे बऱ्याच जाणांक कदाचित खबरूय आसची ना. मिरामार हांगासर नॅशनल वॉटर स्पोर्ट्स इन्स्टिट्यूट इज द गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचे नवीन सुरवात केला. ज्या पद्दतीत आमी नॅशनल फॉरेन्सीक सायन्स युनिवर्सिटी कुर्टी हांगासर सुरवात केली आनी दोज आर पासिंग आफ्टर द BSc किंवा आफ्टर 12th MSc किंवा BSc इन फॉरेन्सीक सायन्स विच इज अ न्यू सब्जेक्ट आनी ताजी पुराय देशभर आज गरज आसा. पुराय देशात फक्त 3 कॉलेजी, तिसरी कॉलेज आमी कुर्टी हांगा सुरवात केला. ताजो कॅम्पस धारबांदोडा केन्ना तरी जातलो. हांवें कित्याक सांगता म्हणजे आमी जो फ्युचर प्रोजेक्ट येतलो ताच्या खातीर आतां रेडी जावप गरजेचें आसा. मोपा खातीर आमी जाले आनी मोपा खातीर आमी 1200 मॅनपावर रेडी केलो. बट आयुश्या खातीर नो डावट म्हणजे आयुश्यांतली जी स्किल्ड मॅनपावर जाय आशिल्ली आज पळयता हांव. आज आमकां थंय पंचकर्मा एसिस्टंट जाय, डिप्लोमा इन आयुर्वेदीक फार्मासी जाय, टॅक्निशियन्स जाय
आमचे कडेन एक सुद्दां भुरगो रेडी ना. इनडायरेक्टली इन फ्युचर कितें जातलें तर आमकां परत एकदां म्हणजे इंडस्ट्री रेडी जो मॅनफोर्स जाय ऑटोमॅटिकली कन्वर्ट ह्या कार्यक्रमांतल्यान आमकां इंडस्ट्री रेडी मॅनफोर्स जो वेगवेगळ्या सॅक्टरांत हांवें तशें म्हटलें की कोणाक फार्मा इंडस्ट्रीज जाय, कोणाक टुरिजम इंडस्ट्रीज जाय, कोणाक IT इंडस्ट्रीज जाय, कोणाक इलेक्ट्रॉनीक आनी मॅन्युफॅक्चरींग क्लस्टरात जाय, कोणाक सर्वीस इंडस्ट्रीज जाय, तो मॅनपावर वी आर रेडी टू चेंज वीथ अवर सिलेबस ऑल्सो. इन फ्युचर वॉट इंडस्ट्री इज रिक्वायर्ड दॅट वील पुट इन अवर सिलेबस. म्हणजे ऑटोमॅटिकली दे कॅन डायरेक्टली जॉयन टू द पर्टिक्युलरली म्हणजे सब्जेक्ट वायज रेडी केले आसत जाल्यार ते जावपाक शकतले. सांकवाडेचे पोरणी इगोर्जेन सांत जुजेवाजाच्या फेस्ता निमित्तान बोक्तीन समारोह मनोवंक खूब बाळती आजी जालेली पळोवंक मेळ्ळी. ह्या फेस्ता सोमयार साबार बाळती मागणी करूंक आनी आशिर्वाद मागूंक आजीच जाली. दर वर्सा सांकवाडे गांवांत जानेराची सोडावेर खास गोंयचो पूत आसलेल्या जुजेवाजाची परब समोर ओंपतात. खुशालकायेचो दीस आमच्या जोरूम प्रांताच्या आस्कऱ्याची दोगाची परब सगळ्या आमच्या गोंयच्या आवडत्यांक सगळ्या बऱ्या मनाच्या मनशांक देवाच्या आशिर्वादान कृपेन भरलेली घेवन जुजेवाजाची परब आमकां उणेंच 1 लाख लोक हांगासर हाजीर जालो आनी आमच्या मिसाचे भेटींनी लोकांन वांटो घेतलो. ही आमकां दाखयता की लोकांक ह्या फेस्ताचो हुस्को आसा, लोकांक ह्या भाग्यवंताचो मोग आसा आनी लोकांक ह्या जाग्याचोय मोग आसा. खेरीत भाशेन ह्या भाग्यवंता सवें आनी ह्या जाग्या सवें हुस्को धरून हो 1 लाख लोक हांगासर जमा जाला. तर सदांच अशें जावचें हें आमचें देवस्थान वाडचें आनी आमच्या लोकांच्या काळजांत ह्या भाग्यवंताचो मोग वाडत वेचो म्हूण आमचो हुस्को. थँक्यू. हांगा सांकवाडच्याकारांक आनी सगळ्यांक हॅपी फिस्ट म्हणटा कित्याक आयज बरी खुशालकायेची दीस आयज जायते फेस्ताक जायतो लोक जालो. तेच भाशेन आयज फेस्ताच्या दिसाक सगळ्यांनी एकवटान रावन आयज एक युनिटी कमिटी कशी दाखयली आनी बरें फेस्त सेलिब्रेट करपाक आमकां कसले प्रॉब्लम नासतना फेस्त सेलिब्रेट केला. आयज आमचो गोंयचो पात्रोन सांत जुजेवाज जो जावन आसा पयलो एक गोंयकार जाका सांताचो मान फावो जालो ताचें फेस्त हांगा सांकवाडे आदले इगोर्जे लागीं जे इगोर्जेंत ताणें आपलीच भेट भेटयली सायबीण मायक 5 तारखेर ऑगस्टाचे 1677 वर्साक. तर हो जागो सांत जुजेवाजाचो जे जाग्यार सांत जुजेवाजान सायबिणीक भेट भेटून हांगा तावन सुरू केली ही जर्नी ताणें वचपाक श्रीलंकेत. आनी थंय सायबिणाच्या मजतीन ताणें व्हडल्यो व्हडल्यो मिलाग्री केल्यो आनी श्रीलंकेच्या लोकांचो कॅथलीक भावार्थ राखलो. आनी तो जावन आसा एक सायन ऑफ कम्युनल हार्मनी कित्याक ताणें थंय श्रीलंकेंत बुद्धिस्ट लोकां मदें बुद्धिस्ट राजा मदें बरो संबंद कॅथलीक लोकांचो राखलो सांबाळलो. सो सेंट जोसेफ वाज एक जावन आसा ए सायन ऑफ कम्युनल हार्मनी. सो ताचे भशेन ह्या जाग्यार आमची गोंयकारांची कम्युनल हार्मनी आसची. कोणेच हांगा ह्या जाग्यार उजो घालूंक फावना कित्याक आमी गोंयकार इतलीं वर्सां इतले शेकडे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान भाव भयणी कशी जियेल्यात. तर होच आमचो गोंयकारपणाचो एकवट सगळ्यांनी सांबाळूंक वावुरचें. आमच्या भाग्यवंता लागीं सगळे आमकां गोंयकारांक सांबाळ राख एकवटान दवर सगळे आमचे वेगळोचार विसरून कोडेक धरून गोंयकार एका मनाचे एका काळजाचे सगळे धर्माचे पासून आमचो वेगळोचार विसरून कोडेक धरून एकठांय येवपाचे आनी सगळ्यांच्या मनाचेर आमच्या भाग्यवंत सांत जुजेन उजवाड घातल्या पुरो म्हूण हांव आयच्या दिसा खेरीतपणी मागलां. आमचे सगळे लोक मानतात आनी कुशलकायेन मिसाक पासून आयले फेस्तां दिसाक नव्याना कितले लोक आयिल्ले आनी म्हजें एक मागणें की आमचें गोंय आशिल्लें तशें दवरपाचें आनी शांतीकाय सगळ्यांक पावपाचें कित्याक आयज कितें चलत तें आमचें बरें न्ही कित्याक आमगे गोंय काबार जातलें अशें करून आनी हे जाग्यार हांव आहा थिंगा हांव एक मागणी म्हजी आसा म्हजे विशीज आसा. हॅपी फिस्ट म्हणटात सद्दां बट वीथ द हॅपी फिस्ट आमचे विशीज आसपाक जाय बरें करपाक आमचें गोंय साल्वार जावपाक आनी
आनी गोंय फुडार वतलो. हांव आमच्या सांकवाडच्या ज्या लोकांच्या आमच्या कोर्तारी कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांच्या आदाराचेर हांव एक सांगूंक सोदतां की हांगासर 9 दीस इतले जे नोयना जाली आनी आयज तेचें फेस्त जाता. इतलो लोक येयलो, आतां फादरान सांगला इतलो लोक येयलो विजीट केलें, कित्याक इतलो आमचो एक गोंयचो हो सांत जावन आसा, सांत सेवा हांगा पांय पडपाक हांगासर येयलोले आसा. आनीक हांव सगळ्यांक आमचे गोंयचो लोक हाका मान दिता आनी सदांच ताका मान दितले आनी आमचे शांतीपणान हांव हांगासर जे सांकवाडेचे आमचे गोंयचेच जावं हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम सगळे हांगासर सांत सेवाजाक पांय पडपाक येता. हांव सगळ्यांक आमच्या सांत सेवा वदान ताका आशिर्वाद दिवचो म्हणून. सोमारा दीस सकाळीं 6 वरांचेर महाराष्ट्राचे पुरसांव काडपाची रीत करून फातोरपा जावपी वर्सावळीची सांतादुर्गा फातोरपेकारीण देवीची जात्रा सोंपली. हे धर्मीक कार्यावळीत सांतादुर्गा मातेच्या लागींच्या आनी पयसुल्या ओजारांनी बाळतांनी भोक्तीन आनी बाळतान भाग घेतलो. ही जात्रा 4 दीस चालू जातली. 11 तारखेर स्टार्ट जाल्ली, 11 जानेवारी आनी आज सकाळी महाराज वळल्या नंतर देवीची जात्रेची सांगता जाली. असो 4 दीस कार्यक्रम आसलो. 4 दीस भाविका आमी सगळी वेवस्था केल्ली, पार्किंगची वेवस्था केल्ली, जेवणाची वेवस्था केल्ली आनीक कोण कोण हेल्प केलं तुका हे? आमच्या जात्रेक आमच्या महाजनांनी भाविकांनी भरपूर हेल्प केलें. आमची बाकीची कमिटी हेल्प केलो, पोलीस, इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट, वॉटर सप्लाय, फायर ब्रिगेड यांनी भरपूर हेल्प केले. सो जात्रा कशी जाली तुमच्या? जात्रा आमची बरी जाली, खूप भाविक आयिल्ले. सो इतली गर्दी आनी तुमी भाविकांची जेवणाची वेवस्था कशी केली? जेवणा वेवस्था आमचे महाजन तेमी आमकां भरपूर सपोर्ट केलो. ते लोकांक सर्वीस करपाक वाडपाक भाविकांनी थोड्यांनी सपोर्ट केलो. अशें करून ही जात्रा आज काबार जाली. पण पावणी केन्ना आसा? पावणी 16, 17, 18, 19 4 दीस पावणी आसतली. हांव भाविकांनी मागता की आमचे पावणे येवचे. मोहित खरांगटे, व्हायरल टीव्ही. 4th ऑल गोवा वेटरन्स फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळांत वेर्ना वेटरन्स बिदेश वेटरन्स आड 2-0 गोलांनी सोयत सोडले. बातोरा युनायटेड क्लबान घडोवन हाडलेलो हो खेळ सोमारा दीस कुर्तोरी DYSA या मैदानात जालो. फुडें पळयात. Verna veterans entered the All Goa Football Tournament quarter-finals. Vincent Galasso's attempt in the 7th minute and Kashinath Chari's miss in the 24th minute set the tone. Verna's Remedios Paretos 26th minute strike gave them a 1-0 lead at half-time. Despite Videsh veterans' efforts in the second half, Verna's defense led by Caetano Dominic and Sandeep held strong. Seviva sealed the win, making it 2-0. Remedios Pareto earned the Man of the Match award for his standout performance. Inasu Narona for Herald TV. आयच्या कोबरापुत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक कोबरा खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.